नमस्कार, हांव संजीव नाईक। आज तुमच्या मुखार एक इम्पॉर्टंट बातमी दिली। गोंयांत SIR स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ऑफ इलेक्टोरल रोल हो स्टार्ट जाता 1 जानेवारी 2026। आज हांव म्हाजो फोरवरचो एक रोल घेवन बसलोलो। तितून सामकें न्हीद उडोवपाची माहिती भायर सरली। आज वोटर लिस्टार डेड मनशाची नावां 10-15 वर्सां जाली तशीच आसा, कट करूंक ना। आमचे गोंयचे जायते भुरगे व फॅमिलीज पोर्तुगीज पासपोर्ट घेवन पोर्तुगालाक गेले, तांची नावां कट करूंक ना। जायते लोक डाउटफुल आसा, तांचे डॉक्युमेंट चॅक जावंक ना। हांव सगळ्या कडेन मागता गोंयकारां कडेन, तुमच्या बुथाचेर खंयचे डाउटफुल वोट्स जर नेपाली व फॉरेनर व बांगलादेशी लोकांचे आयला जाल्यार BLOच्या नदरेक हाडून दिया, कंप्लेंट करा, तुमच्या पंचांक सांगा। कित्याक आज सगळो रोल ऑनलायनाचेर मेळटा, तुम्ही फक्त तुमचें नांव घालप आनी चॅक करप। ना जाल्यार आमचें गोंयकारपण जे आमी गोंयकार थोडे उरल्या ते नाच जातले। आमचे माहिती प्रमाणे गोंयांत कमीत कमी 1 लाख वोट हे डाउटफुल वोट रजिस्टर जाल्ले आसा। आनी आमी नीज गोंयकार म्हणून आमची प्रत्येकाची ड्युटी आसा की आमी आमचो बुथाचेर आनी रोलाचेर कोणाची नांवां आयल्या ती पळोवपाची। हांव आतां एक तुमच्या मुखार माहिती दिता। बूथ नंबर 19 हे गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांनी आनी BLOनी लक्षांत घेवचें। बूथ नंबर 19 गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल किटला साल्वादोर दुमुंदो पोरवोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी। हांगासर ह्या बुथाचेर 395 वोटर्स आसा, 196 मेल आसा आनी 199 फिमेल आसा। आनी ह्या बुथाचेर जेन्ना हांव घेवन बसलो, प्रत्येक घरान घर हांव लोकांक वळखता, कित्याक हांव हांगा जल्मला, जाल्यार म्हाका आंकडो मेळ्ळो 49 लोक डेड लोक आसा, मेल्ले लोक आसा, तिंची नांवां रोलाचेर आसा। 49 आउट ऑफ 395 49। आनी कांय लोक 8 वर्सां, 10 वर्सां, 5 वर्सां इतलो त्योग जालो मेल्यार। हातून 10 लोकांची नांवां अशी आसा तिंच्यांनी पोर्तुगीज पासपोर्ट घेतलेली आसा। हांगा 11 लोकांची अशी नांवां आसा जी 8, 9, 10 वर्सां लग्न जावन गेली, थोडी 15 वर्सां जाली, तांचे नांव हांगा आसा। जे NRI आसा तिंची नांवां आसा साहजिकच आसा। एक डाउटफुल म्हणून वोट्स आसात, जेंचे डॉक्युमेंट जेंची नांवां केन्ना आमी आयकोंकूच ना, ते हाऊस नंबरूय केन्ना पळोवंकूच ना, ते भलतेच हाऊस नंबराचेर अशी 9 नांवां आसा। सगळीं मेळून 395 87 नांवां ही आसूंक पन्ना ती आसा। म्हणजे हेजो अर्थ गेल्या इलेक्शनाक 300 आनी कितली तरी मतदान जालें, म्हणजे 98% मतदान जालें अशें जाता। आनी आमचे गांवांत व खंयच्याय गांवांत अशे 2 मतांनी 4 मतांनी सुद्धा लोक जिखलेले आसा। म्हाका भिरांत दिसता हें पळोवन की हे मेल्ले मनीस कितले येवन वोट मारून गेले गे म्हणून। 49 मनशांक आयज 15 वर्सां मेल्लो एक आसा, एक 10 वर्सां जाली, एक 8 वर्सां जाली, जाल्यार हे BLO आनी इलेक्शन कमिशनर ऑफ गोवा कितें करता, कितें पळयता? ही आमची फकाणां जाल्लेली आसा। आयज देशभरांत वोट चोरी म्हणून जाल्लेली आसा। पूण हांगा मेल्ल्यांक वोटिंगाचेर दवरल्या 10-10 वर्सां। आतां हे 10 वर्सांक गोंयांत कमीत कमी 10 इलेक्शनां जाल्या। आमी पार्लमेंटाक वोट मारता, असेंब्लीक वोट मारता, जिल्हा पंचायत वोट मारता आनी पंचायतीक वोट करता। 4-4 इलेक्शनां आनी 10 वर्सांक 5-5 इलेक्शनां जालीं जाल्यार 20 फावटी वोटिंग जालें। जाल्यार हे आमचे 49 मेल्ले आसा, ते कितले जाणांनी वोटिंग केलें, कोणें चॅक केलें? जाल्यार BLO हो आपल्या गांवचो आसता आनी गांवच्या मनशाक BLO कित्याक करता की तेका समजिकाय आसता, गांवांत सगळें वळखता पर्सनली। हांव म्हणटा
सरकारान हेची नोंद घेवची. इलेक्शन कमिशनर ऑफ गोवा चीफान हेची नोंद घेवची. बूथ नंबर 19 गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल साल्वादोर दुमुंदो पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. मागता आमचे एमएलए कडेन जो आयज गव्हर्नमेंटार मंत्री आसा तेणे हे गव्हर्नमेंटाचे इसीच्या नजरेक हाडून दिवचें. कित्याक हेजेर फ्रॉड जावपाची शक्यता आसा. आमी मागता गोंयकारां कडेन आमचो वोट आमचो अधिकार. 1 वोट फॉर 1 पर्सन. आयज हांगा कितलेशेच मायग्रंट येता आनी जेन्ना कर्नाटकाक इलेक्शन जाता तेन्ना कर्नाटकाच्यो बशी येता आनी तिंकां व्हरता. आनी जेन्ना गोंयान इलेक्शन जाता तेन्ना गोंयच्यो कदंबा बसी कर्नाटकाक वयता आनी तिंकां हाडटा. म्हणजे कितें ड्युअल वोटिंग आसा. Government and the EC should be very serious about this. This is a very serious case. I am ready to assist the EC officials if they contact me on the booth number. I am the ex-sarpanch of Salvador Dumundo. आणि booth number 19 परत सांगता एका बुथाचेर तर 87 धाकट्यान धाकटो बूथ हो Salvador Dumundo. हेजेर तर 87 किटला 700-800 आहा थंय 100 आसतले. म्हणजे आमचो रोल फुगयला. आमचे पॉप्युलेशन आमचे वोटर तर इतले आसा तितून 20% तुम्ही वाडोवन दवरलेले आसा. आनी हे 20% वाडयल्ले मतदान हे डेंजरस आसा. हांगा कोणूय येवन वोटिंग करूंक शकता. तेन्ना हेजेर करेक्शन करचें. इसीन हेची नोंद घेवची. आनी गोंयकारांनी हांवें जशी स्क्रुटनी केल्या आयज हांव घरा बसून तशें प्रत्येक इंटरेस्टेड मनशान हे सगळ्याक नदरेक हाडचें. हे बीएलओ काम कांय करिना आनी करचें ना. तेका लागून सगळ्याकडे मागता आमचे गोंयकारपण राखून दवरुया. आमचो वोट साबूत दवरुया. आमचो वोट चोरयेक वचोंक दिवचें न्ही. आनी मेल्ल्यांक तर वोटिंग केन्ना रायट आसना. तो रायट दुसऱ्याकूय आमी दिवचो न्ही. देव बरें करूं.